नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज कुआलालंपुरांत आपल्या मलेशियाच्या समकक्ष अनवर इब्राहिमा वांगडा व्यापक उलोवणी करून संरक्षण आनी सुरक्षा संबंद आनी अर्थीक आनी नवनिर्माण भागीदारी वाडोवपाचेर भर दिलो. आपत्ती वेवस्थापन, दृकश्रव्य, सहनिर्माण, भ्रष्टाचाराक आडावप, अर्दवायू उदरगत, भलायकी आनी वैजकी, शिश्यवृत्ती संस्था आनी दोनूय वटांनी जायते करार आनी कागदपत्रांचो आदान प्रदान जालो. दर्यावेली सुरक्षा, संरक्षण आनी आतंकवाद विरोधी मळार भारत आनी मलेशिया हांच्या मदलो सहकार वाडटलो अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. उर्जा, मुळावी बांदावळ, उत्पादन आनी अर्थवेवस्था ह्या मळारूय दोनूय वटांनी द्विपक्षीय सहकार घटमूट जायत आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उक्तायलें. तशेंच भारत आनी मलेशिया हांच्या मदीं खाशेलें नातें आसा आनी मलेशियांत व्हडा संख्येन भारतीय लोक हाजीर आशिल्ल्यान आदार मेळ्ळा अशें तांणी मुखार सांगलें. दृकश्राव्य सहनिर्माण करारा वरवीं चित्रपट आनी संगीतांत खास करून तमीळ सिनेमांत आदान प्रदान करपाक चालना मेळटली अशें तांणी मुखार सांगलें. तशेंच विद्यापिठांचो आदान प्रदान वाडोवप, कुशळटाय उदरगत आनी स्टार्टअप संलग्नताय वाडोवपाचो हेतू आशिल्ल्या उपक्रमांचोय उल्लेख केलो. हाचे प्रमाण भारतान शिक्षणीक संशोधन आनी अभ्यासाक चालना दिवपा खातीर तिरुवल्लूर केंद्राची स्थापणूक केल्या. प्रधानमंत्र्यांनी मुखेल कार्यकारी अधिकाऱ्यांच्या परिशदेंनी वांटो घेतलो. चेन्नय आनी मुंबयत उत्पादक वेव्हार केल्ल्या उपरांत सेचेल्साचे राष्ट्राध्यक्ष पॅट्रिक हर्मिनी नवी दिल्लीत पावले. सोशल मिडिया पोस्टांत विदेश वेव्हार मंत्र्यांच्या म्हायती प्रमाण सेचेल्साचे राष्ट्राध्यक्षांनी चेन्नय आनी मुंबयक भेट दिली. तांणी शासन, उद्देग, दर्यादेगेवेले वेवस्थापन आनी भलायकी क्षेत्रांतय मुखेल भागधारकांची भेट घेतली. राष्ट्राध्यक्ष हर्मिनी हांकां भलायकी आनी कुटुंब कल्याण राज्यमंत्री अनुप्रिया पटेल हांणी इंदिरा गांधी आंतरराष्ट्रीय विमानतळार येवकार दिलो. सेचेल्स भारताचो एक म्हत्वाचो दर्यादेगेवेलो शेजारी आनी राष्ट्राच्या विजन महासागर आनी संवसारीक दक्षिणेकडेन आशिल्ल्या ताच्या वचनबद्धतेचो म्हत्वाचो भागीदार थारला अशें तांणी नमूद केलें. शाळेंतल्या भुरग्यां खातीर 1 कोटी परस चड सक्तीचे बायोमेट्रीक अपडेट MBU भारताच्या युनिक आयडेंटिफिकेशन ऑथॉरिटी UIDAI कडल्यान पुराय केल्या. इलेक्ट्रॉनिक्स आनी IT मंत्रालयान UIDAI प्रादेशीक कार्यालयांनी आनी राज्यांच्या शिक्षण खात्यांनी फकत 5 म्हयन्यांत 83,000 शाळांनी MBU शिबिरां घडोवन हाडपा खातीर काम केलें. भुरग्यांक MBU पुराय करपाक प्रोत्साहन दिवप आनी ही सेवा सगळ्यांक सुलभ करपा खातीर UIDAI हांणी अंदू 1 ऑक्टोबर 2025 ते 30 सप्टेंबर मेरेन 7 ते 15 वर्सां पिरायेच्या गटांतले शुल्क माफ केल्ले. आयुषाचे केंद्रीय राज्यमंत्री प्रतापराव जाधव हांणी आयज छत्रपती संभाजीनगरांत आयुष आनी केंद्रीय सरकारी भलायकी येवजण CGHS केंद्राचें उक्तावण केलें. उक्तावणा उपरांत उलयतना तांणी भलायकी सेवा सुदारपा खातीर केंद्र सरकार खर पावलां उबारता हाची जाणीव करून दिली. केंद्र सरकाराच्या भलायकी येवजणे खाला आयुर्वेद आनी हेर पारंपारीक वैजकी पद्दती दितले, एलोपथी उपचारा वांगडाच प्रतिबंधात्मक आनी समग्र भलायकी सेवा दितले. गोडेमूत, उच्च रक्तदाब आनी ताण अशा वाडट्या जिणे पद्दती संबंदीत दुयेंसांचेर उपाय काडपा खातीर आनी दीर्घकाल भलायकी आनी रोगप्रतिकार शक्त वाडोवपा खातीर CGHS खाला आयुष सेवा जोडल्या अशें तांणी सांगलें. सरकार प्रतिबंधात्मक भलायकी जतनाय घेवपाचेर लक्ष केंद्रीत करता आनी शार आनी गांवगिऱ्या वाठारांनी आयुष आनी CGHS सुविधा वाडोवपाची येवजण आसा, जाका लागून केंद्र सरकाराच्या कर्मचाऱ्यांक, निवृत्ती वेतनधारकांक आनी तांच्या कुटुंबांक फायदो जातलो अशें मंत्री जाधव हांणी सांगलें. दिल्ली सरकारान आयज 500 EV बशींक 5वो बावटो दाखोवन राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली पानीपत बस सेवा सुरू केली. मेळाव्याक मार्गदर्शन करतना मुखेलमंत्री रेखा गुप्ता हांणी राष्ट्रीय राजधानींतल्या वट्ट बशींची संख्या आतां 4,000 वयर जाल्या अशें नदरेक हाडलें. सरकारान 2028 मेरेन 14,000 मेरेन वाडोवपाचें लक्ष थारायलां अशें तांणी सांगलें. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी आयज छत्तीसगडाची राजधानी रायपुरांत 2 उच्च पांवड्यावेली बसका घेवन नक्सल विरोधी कारवाय आनी वेगवेगळ्या उदरगतीच्या कामांचो नियाळ घेतलो. सुरक्षा केंद्रीत रणनीती, मुळावी बांदावळ घटमूट करप, नक्सल अर्थीक नेटवर्काचेर कारवाय करप अशे हे सकारात्मक परिणाम जाल्यात अशें केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी नदरेक हाडलें. नेमबाजीत आयज नवी दिल्लीत जाल्ल्या आशियाई रायफल वस्तादपण 2026 सर्तींत भारताचे अर्जुन बाबुता आनी एलावेनील वालारिवन हांणी संवसारीक विक्रम आनी वस्तादपण विक्रम जोडलो.
आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.